बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तुमकां समेस्तांक भोव वर्त्या तरान आशिर्वादांचें वाडावळेचें आनी समृद्धेचें नवें वर्स हांव मागतां. ह्या नव्या वर्साच्या सुरवेर ह्या मिसाच्या बलिदानाच्या वेळार आमी मागया ह्या सर्त्या सांव पासत जन्म दिवस आचरितात तांकां समेस्तांक आमी शुभाशय पाठयता. सेकंड बर्थडे एसियर मिरा रोड, जॉन सिक्वेरा मँगलोर, बेनेडिक्टा कुटिनो आलंगार, रमोना ऑड्री लसरादो जप्पू मँगलोर. 50th birthday Zita Braganza. Happy birthday to you all and God's abundant blessings upon you. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरितात. 63rd wedding anniversary Alphonse and Stella Moras Sidakate. Wedding anniversary of Lancelot and Olivia Lasrado Kalina. 5th wedding anniversary Vian and Regina Pinto Mira Road. तुमकां तुमच्या काजारी जिवितांत देवाची विस्नार आशिर्वादां बेसावां आनी समृद्धी आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां आनी देवाची विशेष कृपा अनुभव केल्ली. शांती नोरोन्ना कुईट, विल्सन डिसोजा काणजार, पीटर कार्डोजा सास्तान. फेवर्स रिसीव्ड जेरोम गोन्साल्विस कुच और कच्छ गुजरात. वलेरियन कोरिया पेरनाल फॉर ब्लेसिंग्स wisdom and protection. By Hensi Dias Jeppu Mangalore for blessings received. By Terence Pinto Valencia. Thanksgiving by Stan Rita Rudy D'Souza and family Malad Mudarangadi. Priscilla Prajot Lidwin Philia Livia and Praisia D'Souza and family Shirwan. तांचे संगी मेळून देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू, अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. विविध त्या सांग खातीर मागया. सर कश्टांतल्यान बसत, पिडेस्तां बसत, आर्थीक अडचणींत आशिल्ल्या बसत, सबार तरांचे समस्ये सोंसतल्यान बसत, मानसीक पिडेस्तां बसत आनी सोसूंक जायनातली दूख सोंसतल्यान बसत आमी मागया. फॉर द इंटेन्शन्स ऑफ ग्रेशियन रोड्रिगस एंड फॅमिली न्यूझीलँड. फॉर द गुड हेल्थ ऑफ सेलिन रोड्रिगस बजपे. फॉर द इंटेन्शन्स ऑफ जेन सिक्वेरा मँगलोर for sale of house and purchase of a house. For the speedy recovery of Sarah Morris from stomach issues Nidori. सर गरजेवंताचे गरजा बसत मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया. सरलेला सर मलगड्यां बसत पुलगतींत आत्म्या बसत मागया. देवादीन आल्बर्ट आनी आगाता सेक्वेरा उर्वा. पुलगतींत आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन वेन्सी पायस मन्नागुड्डा. देवादीन फ्रांसीस आनी बेनेडिक्टा डिसोजा नीरमार्गा. देवादीन पास्कल क्वार्टर्स फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी एरमाळ पाणीर. देवादीन थॉमस डिसोजा काटपाडी. कुटुंबांतल्या मलगड्यांचो आनी पुलगतींतल्या आत्म्याचो उडास करता चार्ल्स विरा डिलिमा कापिकाड मँगलोर. देवादीन जाल्ल्या डिसोजा आनी आरान गेल्या कुटुंबाचो उडास करता ओलिवर आनी डोरिना मँगलोर. देवादीन जॉन आनी मोंतिना सांगतीस दोंबिवली. देवादीन विन्सेंट अँड एलिझाबेथ कार्डोजा केमुतूर. देवादीन जॉन डी अल्मेडा वकोला. देवादीन विन्सेंट आनी एलिझाबेथ कार्डोजा केमुतूर. देवादीन फ्रेडरिक डिसोजा केन्या मुदरांगडी 6th डेथ एनिवर्सरी. सर सरलेल्या बसत मागया. सासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी. समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस्त बार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमेन. प्रवेश गीत आमी गावया. सम्याक दिनवासी अमकांत A52 पेज 40. संतोषान उल्हासान सोम्या तुझे समोर आयला. बलिदान करत्या काळजा धन्या तुका भेटयता. स्नानात आमकां
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. हो मोगाचे न्हू आज क्रिस्त जयंतीचो 8वो दीस. भाग्यवंत मरिये देवा मातेच दबाजीक परब आनी आमी सांगाता मेळोन 9वें वर्स आरंभ करता. 9व्या वर्सांत खरेपणी चड आनी चड देवाची आशिर्वादां जोडून चड आनी चड वाडवळ आनी चड आनी चड समृद्धी सगळ्या मनशा कुळाक हर एकल्यांक फावो जावं दी म्हणून आनी विशेश जावन आमकां हर एकल्यांक प्रत्येक रितीन आनी आमच्या मोगाच्या मनशांक आमच्या कुटुंबादारांक फावो जावं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार व्हडा भक्तीपणान आमी मागया. ह्या मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी भेटोवच्याक आमची पातकां आमची सुखी आमी वळखून घेवया. एक घडीभर दोळे धांपून आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट घालया. देवान येदोळ पर्यंत आमकां ह्या संवसारान दिल्ले दीस वर्सां आनी अवकाश सबारपटी आमच्या जिवितान वाडवळ जोडूंक समृद्धी जोडूंक आनी देवान दिवचें नवें सैम न्हेसोवन घेवंक आमी आळसाय केल्ल्या पासत वा इन्कार केल्ल्या पासत वा तिरस्कार केल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षणे मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. सौम्य काकुत सौम्य काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सौम्य काकुत सौम्य काकुत. महिमा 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 देवा उसगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गी शाराया सर्पदलेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुरता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उज्या पोचताय आमचे मागे मारून घे तुझ्या पवित्र संगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्त
प्रार्थोया. सर्गीच्या भौमगाळ बापा, आमच्या कुळाचे एके स्त्रियेक तिचे अवकारपण सांबाळून तुझ्या पुताची आवय जावंक तुवें विसरून काडली आनी तिका आमची आवय करून दिली. तुवें आमकां फावो केल्ले येदे वर्ते आवयचें देणें वळखून आमी समेस्त जेजूचे देखी प्रमाणे सदांच तिका फावो तो मान आनी मोग दिवन आनी त्याच देखी वंत मायेच्या पावलांनी चलोवन जेजूचो खरो पाटलाव करूं आनी आमकां तुवें दिवचें नवें वरस आनी मुखलें जिवीत तुका मानताच अशें जियोंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. गणन पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, आरोना कडेन आनी ताच्या पुतां कडेन उलोवन तांकां सांग, तुमी इस्रायेलितांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा, सर्वेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकोव आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर आपलें मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायेलितांचेर उलो मारूंक जाय आनी हांव तांकां आशिर्वाद दितलों. देवाचे उतर हे. देवाचे वोडुका. सांत पावलान गलतकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, पूण नेमेलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या पुताक धरलो. एक स्त्री येतावन तो जल्मालो आनी नियमशिस्त्र काल असल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपल्या धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्र काल तो जल्मालो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणेंत धाडलो आनी तो अब्बा बापा म्हणून व्हडल्या ताल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगार पूत.
आनी पोत देखून देवाचे कुशीन दैदेसो वरेस्तरी तूं जालाय. देवाचे उतर हे देवाचे ओडपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. आदि मगा परत्यान आणि सबाळतरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुरोज लागीं बोलयलो. पूण या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं बोलयलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येशूया. गवळ्यांनी दावादावी वचून मोरयेक जुजेक आनी खवणेर न्हिदायिल्ल्या बाळकाक तांणी देखलो. बाळकाक पळयतस तांचे विशयांत देवदूतान सांगिल्लें सकड तांकां समजलें. आनी गवळी सांगताले तें आयकल्लीं सकणां अजाप पावलीं. पूण मोरी ह्यो सर्व संगती आपल्या काळजांत जगोवन दवरून त्यो आटयताली. शेकी गवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पासत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले. सगळे देवदूतान सांगिल्ल्या प्रमाणेंच घडल्लें. बाळकाक 8वो दीस भरतास ताका सुन्नात करतना जेजू म्हणून नांव दवरलें. हें नांव तो गर्भी संभवचे आदींच देवदूतान दिल्लें. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवमोगाचे न्हू. लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 10. तुमच्या कणा खातीर तुमी जमा केल्ली आदल्या वर्साची दानी इतली आसतली की नव्या दानयेक जागो करून दिवचे खातीर पोरणी उडोवची पडटली. तुमच्या खाणा खातीर तुमी जमा केल्ली आदल्या वर्साची धानी इतली आसतली की नव्या धानयेक जागो करून दिवचे खातीर पोरणी उडोवची पडटली. परतून परतून वाचता आसतना ध्यान करता आसतना ह्या उतरां मुखांतर देव आमचे लागीं उलयता. देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, नवे धानयेक जागो करून दिवचे खातीर नवे धानयेक जागो करून दिवचे खातीर पोरणी उडोवचे पडटली. पोरणी उडोवची पडटली. मगाचे न्हू. नव्या धानयेक नव्या बेळ्याक पोरणे शेवट सोडचे पडटले. पोरणी जिविताची रीत सोडचे पडटली. पवित्र पुस्तकांच मगाचे न्हू एक धाकलो आमी पळयता. आपोस्तल कृत्य बुकांत 11व्या वसरांत पयल्या वळीरता एक्ट्स ऑफ द अपॉस्टल्स चॅप्टर 11 वर्स 1 ऑनवर्ड्स. थंयसर आमी वाचता कशें साम पेद्रोन आनी ताच्या सांगात्यांनी पोरणी वाट सोडून नवी वाट धरची पडली. ते नव्या वाटेचे ते व्यक्ती जावन आसले. द पीपल ऑफ द न्यू वे. सोम्या जेसून दाखयल्ल्या नव्या वाटेचे व्यक्ती ते जावन आसले. जाल्यारय तांच्या जिवितांत तांणी पोरणी वाट एक आसली तांची जुदेवांची रीत. सुन्नात केल्यार मात्र जुदेव इस्रायल देवाची भुरगीं म्हणून ते लेखतले. सुन्नात करिनातल्यांक ते पयस करतले. देखून साम पावल सगळ्यांनीतल्यांनी सुवार्ता परगट करून वचून जुदेव न्हय आसल्यांकी समिया जेसूची वाट तो शिकयता आसतना
नव्या वाटेचे तेय पाटलावदार म्हणजे क्रिस्तांव ते जाले आसतना सिमोन पेद्रू आनी ताच्या सांगात्यांनी चिंतलें की हें सारकें न्ही म्हणून. आनी त्या वेळार सिमोन पेद्रू मागण्यार ध्यानार देवा थंय एक वटोन तो मागणें करता आसतना ताणें एक दर्शन पळयलें. व्हडलें सयत एक आयदान सरकारतां सकला देवन येवचें आनी त्या आयदानांत हर तराचे मनजाती, सुकणीं, मासली आनी जीवदाळ आसली. देवाचें उतर ताका म्हणटा ती धर, मार आनी खा. आनी आमी जाणा सिमोन पेद्रून सांगलेलीं उतरां, हांव कितेंच अशुद्ध आसलें खावंच ना. तेन्ना आयलें देवाचें उतर, जें कितें देवान रचलां तें तूं अशुद्ध म्हणा नाका. म्हणजे देव सुन्नात खरी नातल्यांकी, कुडीन भौतीक रितीन सुन्नात खरी नातल्यांकी आपली भुरगीं जावन स्विकार करता. हें एक नवें चिंतप, हें एक नवो मनोभाव, ही एक नवी वाट. समया जेजूनच म्हणा जुवांच्या वांजेलां 14व्या वर्सां सभ्या वळीर, हांवच वाट, हांवच जिवीत, हांवच सत. समी जेजून आसा स्वताची आनी भरपूर मापान बरोवन ओमतोच्या जिविताची वाट. ह्या वाटेन आमी वेता आसतना देव म्हाका तुका नवे नवे वाटो, नवे नवे दिशा, नवे नवे शेवट, नवे नवे अवकाश, नवे नवे जबाबदारी, नवे नवी आशिर्वादां, बेसांवां, वाडावळ आनी समृद्धी जैत यशस्वी देव आमकां फावो करता. सिमोन पेद्रू आनी ताचे सांगाती देवान दाखोवची ती नवी वाट स्विकार केली देखून सुवार्ता संवसाराच्या पंथान पत परगट. जुदेव आसले मात न्ही, जुदेव न्हय आसले, सुन्नात केल्ले मात न्ही, सुन्नात करिनातले सयत आत्म्याची सुन्नात करून घेवन, आपल्या काळजाची सुन्नात करून घेवन समयाची सुवार्ता स्विकार करूंक लागतात. समयाची सुवार्ता संवसाराच्या पंथान पंत परगट जाता. म्हाका न्हू आमच्या जिवितांत आमकां सगळ्यांक नवें जायचें न्ही. देखून आज आमी नवें वर्स आमी आरंभ करता. हें नवें वर्स आजच्यासून नवें वर्स आमी सुरवात करता. आमकां सगळें नवें जायचें. कितें नवें जायचें? आमकां नवीं वस्तुरां जायचीं. आजकाल तरणाट्यां पळयता आसतना म्हाका बघता तांकां नवी हेअरस्टायल जायची, नव्या तरान तांणी केस कात्रीचे या बोरमांडे म्हळ्यार सगळें मातें तासून बाल्ड हेडेड जायचे. विविध रंगाचे कलर तांच्या केसांक जायचे, विविध रंगाचे लिपस्टीक, विविध तराचे ते पावडर्स आनी कितें म्हणटात श्रृंगाराचे संगती जायचे. नवी नवे शूज जायचे, नवी नवी वाचां जायचे, नवी नवी मोबायलां जायचे, नवी नवी बॅगां जायचे. वॅनिटी बॅग ह्या उरलेलीं बॅगां, नवे नवे संगती तांकां जायचे. नवी नवी कारां, नवी बायकां, नवें घर, नवो जागो न्ही, नवे आस्तबदीक, नवे तराचे, नवे स्टायलाचे नग, चेनी, श्रंगाराचे वस्तू, जायत्यो संगती नवे नवे जायचे. मात न्ही नवें काम जायचे, आनी चड पयशे जायचे, आनी नवे जागे पळयचे, नवे पिकनिकाचे जागे, नवे टुराचे जागे पळयचे, नवे सबी संगती पळयचे. मात न्ही जिवितांत नवे नवे जबाबदारी जायची. भुरगीं वाडटा आसतना, नवे नवी शिकप शिकता आसतना, नवी नवी जाणवां आपटायता आसतना, नवे नवी तालेंतां उर्जीत करता आसतना, नवे नवे संगती जिवितांत करता आसतना आमकां संतोश भोगता. आमकां सगळ्यांक मोगाचें न्हू नवें जावं जायचें, वाडावळ जायचें, समृद्धी जायची. पूण आतां नवें वर्स आरंभ करता आसतना आनी एका तरान पळयल्यार कितें नवें जावं आसा मोगाचें न्हू. काली 6 वरार उजवाडलें, आजय 6 वरां उजवाडलें, फाल्यांय 6 वरार तूं उजवाडटलें. पूण आसल्या बरींच हें वर्सूय आसतलें. तरी आमी नवें वर्स कित्याक आशा चिंता? आमी आमचो अत्रेक, आमची आशा, आमचे आवंडे सांगाता घाल नवें वर्स आमी आरंभ करता. आनी न्ही जावन आमच्या जिवितांत आमी नवे जायचें, वाडवळ जोडीचें, समृद्धी जोडीचें म्हणून देवूच आशेता, आमकां रचलेलो देव आशेता. देखून पवित्र पुस्तक उक्तं केल्यार आमकां समजता सगळो पवित्र पुस्तकच नव्या सवा विशांत, वाडावळे विशांत, समृद्धी विशांत आनी रुपांतर जावच्या विशांत. आनी एक शब्द हांवें तुमच्या मुखार दवरचो, रुपांतर जावच्या विशांत. पवित्र पुस्तक उक्तं केल्यार आमकां वाचूंक मेळटा. उत्पत्ती बूक 1 वसर, पयल्या वळीर तावन 30 आनी 1 वळ पर्यंत आमी वाचता थंयसर. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 1 पयल्या वाचया. उत्पत्ती बूक अवस्वर 1 पयली वळ, पवित्र पुस्तकाचें पयलें वाक्य. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. म्हाका जाणो देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. आनी आकाश आनी पृथ्वी रचता आसतना सुरवेर ती रिती आसली, निराकार आसली आनी थंयसर अंकार आसलो. म्हणजे देवाचें हजारपण थंयसर नातलें.
देवाचे आशिर्वाद बेसांव थंयसर नातले, थंयसर वाडवळ नातली, समृद्धी नातली, थंयसर संतोष आनंद नातलो. पूण जेन्ना देवान म्हळ्यार उसवाड जावं उसवाड जालो आनी हर एक देवान रचलें तो उसवाड न्ही भौतीक उसवाड, दैवीक उसवाड. जे कितें रचलें ती दैवीक उजवाड आयलो, देवाचे आशिर्वाद बेसांव आयले. त्या रचण्याच्या अकरेक आमी वाचता 30 आनी 1 वळीर. जे कितें देव रचता ताचेर देव दिश्ट घालता आसतना देवाक कितें बगलें हांगासर आमी वाचता. देवान आपणे केल्लें तें सगळें देखलें, तें ताका भोव बरें दिसलें. देवाक तें भोव बरें दिसलें, सोबीत दिसलें, अपुरबायेचें दिसलें, सुंदर दिसलें, खुशालायेचें दिसलें. पूण उपरांत आमी जाणाव मनशाक रचल्या उपरांत मनीस देवातावन पयस सरलो. देवाच्या हाजीरपणान देवाचें उतर आयकून जिवच्या बदलाक देवातावन पयस सरोन देंवसराच्या फुसफुस्यांक देंवसराच्या फुसलोवण्यांक वळख जालो, देंवसरान सांगलें आयकलो आनी आपलें जिवीत ताणें परतून रित्यापणाक, निराकारपणाक, आस्तिस्तेच्या जिविताक आनी अंधकाराच्या जिविताक व्हरून पावयलें. पूण देव निरंतरी आमचें जिवीत नवें करूंक आशेता. देखून पवित्र पुस्तकाच्या मदगात आमी वाचता इजाया प्रवाच्या बुकान 60 आनी 5 वसरांत 17व्या वळीर तावन आमी वाचया. आयजाया चॅप्टर 65 वर्सेस 17 and 18. पळया, हांव आतां नवो सर्ग आनी नवो संवसार रचता. मोगाच्यान नवें वर्स आराम करता आसतना ही उतरां आमच्या काळजांत तें गुणगुणा जाय, आयका जाय आमी. सर्वेस्वर देव म्हणटा आपले एक नवो आकाश आनी एक नवो सर्ग, नवो आकाश, नवो सर्ग आनी नवी पृथ्वी हांव रचूंक आशेता. म्हणजे मोगाच्यान देव म्हजे थंय एक नवी चिंतना, नवे येवजण्यो, नवें प्रेरण, नवी उमेद, नवी दिशा, नवो शेवट म्हज्या मतींत घालूंक आशेता. म्हज्या काळजांत नवीं बगणां घालूंक आशेता. म्हज्या कुडींत एक नवें त्राण, नवें तरणाटपण, एक नवी उमेद घालूंक देव आशेता. आनी देव म्हणटा सर मरण विळाप खाळोक हांव नपयस करतलो, हांव संतोशान भरतलो. आदल्या काळाचो तुमी उडास दवरचे नात. मोगाच्यान आदल्या काळाचेर आमी दिश्ट केल्यार नवें वर्स मोगाच्यान एक अवकाश नवें वर्स आरंभ करता आसतना लूक बॅक अँड थँक गॉड, लूक फॉरवर्ड अँड ट्रस्ट गॉड. फाटल्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालता आसतना मोगाच्यान थंयसर जायत्यो सोलवण्यो आसूंक पुरो. काजारी जिवितांत तेंगे समस्या आसात, वेगळ्या तरेचे वाटेर आसात, ह्या घरांत शांती समाधान ना, ह्या केल्लो व्यापार वैभट रिणांत नश्टांत बुडला, ह्या मोगाची मनशां मरण पावल्या, विशेष दूख आसा, खंत आसा, बेजार आसा. पूण सर्वेस्वर देव म्हणटा हांव तूं सगळ्यांत देवाची मांडावळ, देवाची येवजण पळय. जे कितें जावन गेलां तें सण सोड. नव्या धानयेक जागो कर दिवच्या खातीर पोरणी दानी उडोवची पडटली. इल्ले कश्ट जातले. पोरणी उस्तरां काडून उडोवंक इल्ले कश्ट थोड्यांनी. थंय हांगासर 2 काण गेल्यान उस्तरां घालनासतना 5 वर्सां 10 वर्सां जालीं. थोडीं उस्तरां कुंबू जाल्यान, किडी जाल्यात, उंदीर खातात, कोळींत खातात, जरले खातात, जाल्यार उडोवंक मन येना. पूण उडया. कितलो मोगाचो मनीस मरण पावल्यार मोगाच्यान तो देवाच्या हाजीरपणांत आसा. ते मरणाचे विळापाचेर जैतवन मुखार वच. देव आशेता तुज्या जिवितांत नवें दिवंक. देखून मोगाच्यान देविकलो रेत्री मंदिरांत हांगासर रेतीर दवरचें. हांगासर आराधन, मिसाचें बलिदान आनी आतां 30 आनी 1 तारीखेर डिसेंबराच्या सगळी रातीचें जागरण तमेच्या हाजीरपणांत येता आसतना मोगाच्यान आमकां सत उगडापे जाता. हांवूच वाट, सत आनी जिवीत, हांवूच आरंभ, हांवूच शेवट. देवा थंय मोगाच्यान वेळ खाळ शेकडे कांयच नात. सगळांचो धनी तो, थानेच रचल्यात वेळ खाळ आनी शेकडे काल आज फाल्यां परवा म्हणून ना देवाक. देवाक सगळें आतां आनी आजच ह्याच घडये. देखून परण्या जिवितांत कितेंय आसा, दूख, खंत, बेजाराय, सलवणी, ही तुजेर धाभाव घालूंक सोडिनाका. डू नॉट अलाव द पास्ट टू हॅव कंट्रोल ओवर यू. Rather look forward. With the grace of God, you will have prosperity, you will have growth, and you will have all the blessings of life. देखून आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत, पवित्र पुस्तकाच्या 11 बुकांत 20 आनी 1 वसरांत 5 वडीर. तेदवा सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें, तेदना सिंहासनाचेर बसलेल्यार आमच्या समिया जेजू क्रिस्तान म्हळें, पळय आतां सगळे वस्तू हांव नव्यान रचता. आपले आतां सगळे वस्तू हांव नव्यान रचता. मोगाच्यान म्हज्या तुज्या जिवितांत देव सकट संगती नव्यान रचून आशेता. नवें मन, नवें काळीज, नवो आत्मो, नवो जीव, नवी उमेद, नवें तरणाटपण, नवो भावार्थ, नवो भरवसो, नवी पातयणी, नवे संबंद, नवे मिसांव आमच्या जिवितांत देव दिवंक आशेता. मोगाच्यान देव म्हज्या तुज्या जिवितांत निरंतरी नवें सावन दिवंक आशेता. सर्गी मोगाच्यान
एक नवो अनुभव जावन आसा. देखून उगडापणाच्या बुकांत 20 आणि 1 वसरांत दुसऱ्या वळी सर्गा विशयांत असो उल्लेख केला. रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 2. आणि हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम देखलें. नवें जेरुसलेम म्हणजे मगाच्यान सर्ग म्हळ्यार थंयसर हर एक संगती नव्यान आमी अनुभव करतले. हांव सर्ग म्हळ्यार मगाच्यान केवळ थंयसर वचून एका कोणशा बसचें आनी देवाक पळोवन रावचें म्हणून न्ही. थंयसर देवान जें कितें आमच्या दोळ्यांनी आमी पळोवना, आमच्या कानांनी आमी आयकोना, आमच्या काळजाक रिगोना, तें देवान रचून दवरलां म्हणून मगाच्यान पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी तस जाल्यार सर्गीच्या सुखाक व्हडा अत्रेगान, व्हडा उमेदीन, व्हडा बरवशान मोगाच्यान आमी राखून रावची. देखून आमच्या जिवितांत पोरणे सैम सोडूंक आमी तयार जायची. देखून मार्काच्या वांजेलाच्या आरंभाचेरच स्वामी जेजू आपली सुवार्थ आरंभ करता आसतनाच थंयसर तो आमकां म्हणटा दुसऱ्या वसरांत 22व्या बळीर आमी सोम्याती नवें जिवीत जियेचें जाल्यार आमी नवें जायचें आनी आमचें पोरणे सैम आमी सांडी जाय. मार्क चॅप्टर 2 वर्स 22. मार्काचो वांजेल दुसरा वसर 22वी बोल. कोणी नवो वायन पोरण्या चामड्या चिलांनी भरिना. मोगाच्यान जर तर देव आमकां नवे संगती दिता ते घेवंक आमी योग्य जायचें. कोणें कितें दिल्यार मोगाच्यान काण घेवंक आमकां हात आसा जाय. काण गेले उपरांत ते दवरूंक एक आमकां जागो आसा जाय. देवान दिवचे नवे संगती आमी पोरण्या सामड्या चिलांनी भरून दवरूंक जायना. देखून मुंदरसून जेजू म्हणटा बरीत पी जाल्यार बोरीत बी जाल्यार चामडी फुटतात सामडी फुटतात आनी वायनी पसरून वेता. आनी वायनी पाचरोन वेता. मोगाच्यान आमच्या पोरण्या सैमांत आमी सोम्याची नवी शिकवण जोड घेवंक जायना. देखून नव्या वर्सा मोगाच्यान आमी दृढ निश्चय आमी घेवया. आमच्या जिवितांत जें कितें देवान दिवचें तें नवें साव स्विकार करूंक अयोग्य जाल्लें आसा, नाफाव जाल्लें आसा, या तें धर्म घेवंक जायना तसलें आसा, तसलें पोरणी चामडी चिलां ती खाण उडोवया. आमच्या पोरणे सैम आमी खाण उडोवया आनी नवें सैम आमी आपणावया. देखून एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 4थ्या वसरांत 22व्या बळीर देवाचें उतर अशें म्हणटा तुमच्या आदली साल सांडून आपल्या कोट्या वंदोणया वरवीं तुमकां नासा करून पावयता तें पोरणे व्यक्तित्व तुमी काण उडयचें. पोरणे व्यक्तित्व तुमी काण उडयचें. सकड एक पटी म्हणा पोरणे व्यक्तित्व तुमी काण उडयचें. परतून एक पटी सांगया गे पोरणे व्यक्तित्व तुमी काण उडयचें. आनी एक देवाचें उतर आमी वाचया. कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3:9. एकामेकाक फटयनाकात. एकामेकाक फटयनाकात. मोगाचें नवें वर्स आराम केलां. केवळ मोगाचें न्हू आमी नवें वर्स आराम करून फाटाकी फटयल्यार पावना. नवें उस्तरां घालून इगर्जी वचून मिसा वचून आयल्यार पावना. कितें आमी करूंक जाय? पोरण्या सैमाक ताच्या कर्तुवां समेत पाठ करून नवे सैम तुमी नेसल्यात. कितले अपुरबायेचें देवाचें उतर मोगाचें न्हू. तुमी परतून एपटी सांगा पोरण्या सैमाक पोरण्या सैमाक ताच्या कर्तृत्वां समेत ताच्या कर्तुवां समेत पाठ करून नवें सैम तुमी नेसल्यात. नवे सैम तुमी नेसल्यात. मोगाचें अशें करूंक नव्या वर्साच्या आरंभाचेरच पवित्र सभा आमकां मोरी माय देवाची आवय ही परब करून आराम करूंक आमकां उलो दिता. मोरी माय देवाची आवय. थोडीं जाणां एका पुण्यक्षेत्राक पॉयंट करनासलीं एका बसार. त्या पुण्यस्थळाक पुण्यक्षेत्राक पॉयंट करून वता आसतना वाटेर लुटकारांनी स्वरांनी बस रावयलें. बसार आसल्यांचे सगळ्यांक बंदूक दाखोवन गन दाखोवन बेश्टायलें आनी तांचें सगळें लुटलें. तांचे भांगार, तांचे पयशे, तांचे आसले सगळे मोलादीक वस्तू लुटल्या. तितल्या बसार एकलो भुरगो आसलो. ताचे लागीं कांय मोलादीक वस्तू नासल्यो. ताचे कडेन इल्लेशे पयशे आसले ते तांणी काडले. उपरांत कांय नासलें. देखून ताचे कडेन विचारलें तुजे कडेन दुसरें कांय ना गे मोलादीक. तो तक्षण म्हणालो म्हजे कडेन जायते मोलादीक आसा. खंय आसा? तो म्हणालो फाटल्यान लागेजींत म्हजें बॅग घालां तातूंत भांगाराची थोडी नाणीं आसा. तांकां अजाप जालें. तूं कितें धैर्यान म्हणटाय भांगाराची नाणीं आसात म्हणून फाटल्यान? हांगासर आसले इतले लोक भियान कामता आमकां पळोवन आमचें घान पळोवन तुका भिरांत दिसना गी? तो म्हणालो म्हाका भिरांत दिसना. कित्याक तुका भिरांत दिसना? सोमी म्हज्या सांगात आसा. सोमयान म्हज्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर आसा केला आनी ताच्या मदघात हांव जाता. देवाची महिमा. देवाचें उतरच सांगूंक लागलो खंय. जकार्याच्या बुकांत 2ऱ्या वसरांत थंयसर 5व्या वडीर या 9व्या वडीर कोंकणीन ट्रान्सलेशन काण गेल्यार 9वी वड, इंग्लीश ट्रान्सलेशन इंग्लिशान जाल्यार 5वी वड. जकारिया चॅप्टर 2 वर्स 5 or 9. हांवच जातलो तुमच्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर
आनी जुमी जातल्या ताचे बद्दल महिमा. ह्या भुरग्यान तरणाट्याक त्या देवाच्या उतरांचे संपूर्ण पत्नी आसली, देखून त्या स्वरा लुटकारान तो येयलो ना. पूण लुटकार अजाप जावन म्हणाले, तुवें तें भांगारचे नाणी थंयसर बॅगान दवरलें आनी धैर्यान ती सांगताय की तांणी वचून पळयता आसतना बॅग उक्तेकर पळयता नाणी तांकां मेळ्ळी. तूं कित्याक इतलें सत उलयलोय म्हूण विचारता आसतना तो म्हणालो, म्हज्या आवयन म्हाका ल्हानतावन शिकयल्या एक बरी बुधवार. देवाचेंच तें उतर. तिणें म्हाका म्हळां, मेल्यारी फटी मारी नाका, मेल्यारी फटी मारी नाका, वळवळचे तसले कश्ट आयल्यारी सोरी नाका. हे दोन संगती म्हज्या आवयन शिकयल्यात. मेल्यारी फटी मारी नाका, कितले वळवळे कश्ट आयल्यारी सोरी नाका. म्हज्या आवयची उतरां सदांच म्हज्या काळजांत जिवी आसात. त्या उतरां प्रकार हांव जिवन आसा. म्हाका 9 वर्स आराम करता आसतना मोरी देवाची आवय. तर जाणांक मोगाचें न्हू, देवाची आवय म्हणटा आसतना सुट्टीक चिंता पेता कळना. देव म्हणटा आसतना देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो सांतिसियम त्रिंदाद त्या देवाक आमी दोळ्यांनी पळोवंक ना, पळोवंक सकना. अगम उजवाडान परसळान तो जियेता त्या देवाक ही आवय आसा गी. हें कितें सांगचें. मोगाचें न्हू, सांतिसियम त्रिंदाची आवय म्हणून मोरये मायक आमी म्हणना. मोरी माय समिया जेजूची आवय. आनी समी जेजू खरोच देव जावन आसलो, देवा सवय आसलो. सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यात. तो संपूर्ण आपल्या देव सैमांत मोरये माय ती मनीस जालो. त्या क्रिस्ताची ती आवय. मनीस जाल्या समिया जेजूची ती आवय. देवा बापाची ती धूव, पवित्र आत्म्याची ती पती. आमी तिका संगी घेवन सांता भक्तांची जिणी आमच्या दोळ्या मुखार एक आदर्श करून घेवन आमी नवे वर्स आराम करचें. आनी ह्या वर्सा मोरये मायची देख घेवची. मोरये माय खंयसर खंयच्या घरान गेली तें घर तिणें आमोरीस लेतिशिया वरस केलें. हें वरस मोगाचें पाप साहेबान आमोरीस लेतिशिया कुटुंबाचें वरस म्हणून समर्पीत केलां. आमच्या कुटुंबांत आमोरीस मोग लेतिशिया संतोष मोगाचो संतोष आसची कुटुंबां जायची. मोरये माय सांजोच्या बापान देतना तिका स्विकार केलें. तें भाग्यवंत कुटुंब जालें. आमोरीस लेतिशिया कुटुंब जालें. ती गेली एलिझाबेथीच्या घरा, तें कुटुंब भाग्यवंत कुटुंब जालें. मोरये माय खंयसर गेली काना नगरी लग्नाच्या वेळार त्या घरान ती आमोरीस लेतिशिया मोगाचो संतोष तिणें हाडलो. आनी ती गेली जुवांच्या घरात जेन्ना खुर्सार जेजू मरता आसतना तिका जुवांक समर्पण दिलें. ती जुवांच्या घरा गेली. जुवांचें जिवीत रुपांतर जालें. तो खालतो जालो, सादो जालो. सिमांव पेद्रू सांगता त्या फोंडा लागीं वता आसतना पुनर्जीवन जेजूचें दर्शन घेता आसतना पेद्रूक मुखार धाडटा. तो फाटल्यान रावता. पयलीं ताका पयलो स्थान जायचें आसलो, तो बदल्लो. उपरांत आमी जाणां मोरये माय जेजूक सेपुल्कान दवरल्या उपरांत मार्काच्या घरा वता. त्या वयल्या माडयेर थंयसर मार्काचें घराणें आमोरीस लेतिशिया घराणें केलें. जे कोण 120 जाण भावार्थी तिचे सांगता वयल्या माडयेर मागणें करूंक लागले. तांचें समेस्त तांचें जिवीत बदललें. तांचें सांगता आज सगळ्या संवसारार आमची कुटुंबां मोरये मायक आमच्या घरांत आमी घेता आसतना मोगाचें न्हू, आमोरीस लेतिशिया कुटुंबां जातात. मोगाचो संतोश आसचें असलीं कुटुंबां जातात. हें वर्स सांजूच्या बापाकी समर्पण दिलां. मोरये माय सांगता सांजूच्या बापाकी आमच्या संगी आमी घेवया. सर सांता भक्तांक आंज बडव्या आमच्या सांगता घेवया. मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत नवें देवान दिवचें स्विकार करूंक जें कितें अडखळ आसा पोरणी दानी सगळीं आमी कान उडया. नव्या दानयेक देवान दिवच्या नव्या संदेशांक, नव्या वाटेक, नव्या आशिर्वादांक मोगाचें आमी जागो करून दिवया. आमचें हर एकल्यांचें जिवीत खरेंच आशिर्वादांचें, वाडावळेचें, समृद्धेचें नवें वर्स, नवें जिवीत जावं दी. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन. आमी उबे रावया. आमचो भावार्थ एका निजा देवातें उसारया. सतमंता देवाक सरपदीधरा बापाक सर्गा आनी प्रतिमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या समिया जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेस मोवलो, अवंकार मरियेंतान जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कसोसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तेसेसा मेल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गाक चडलो, सरपदीदार देवाच्या उजव्या बसला, थंयदान जिव्यांची मेल्ल्यांची सर्ती करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षाणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत आमेन. नवें वर्स आराम करता आसतना देवाची आमी मजत मागया, देवाची कृपा आमी मागया. तुमची जबाब बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. मोगळा बापा पयस सभा सोलोन व्हरच्या पाप साहेबाक, सर गवळी बापांक, याजकांक आनी धर्मिकांक तुजे कृपेन बर सगळ्या संवसारार तुजो मोग दिवन
शांती समाधानाचे मिसांव वावर करच्या तांकां बरे भलायकेंत दवर म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या आनी समाजाच्या फुडाऱ्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी तांची जबाबदारी पाळतना कुटुंबाच्या व्यक्तींच्या आनी मनशा जिवाच्या गौरवाक पूरक सल्ली सेवा दिवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर याजकांक धर्मीक भाव भयणीक आनी फिरगस कुटुंबाक तुज्या आशिर्वादांनी बर आनी हर एका संध्यान तांच्या कुटुंबांत आपली जबाबदारी समजून हें वरस मोगाचें आनी बेसावांनी भरलेलें एक भाग्यवंत कुटुंब रुपीत करूंक कृपा लाभय म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या प्रायवंतांक आनी विविध पिडेंत आनी कश्ट अनवारांनी विशेष जावन कोरोना पिडेक सांपडलेल्यांक तुजे दैवीक सक्तेन बर आपले कश्ट सोसून व्हरूंक जाय असो आदार तांकां लाभय म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. मिसांव गांवांनी वावुरच्या सर याजकांक धर्मीक भाव भयणींक आनी लोकांक तुज्या बेसावांनी बर सोमेस्तांनी तुजी सुवार्ता स्विकार करूंक आनी धैर्यान परगट करूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. तुज्या मेजा भोंवती एकठांय जाल्लेल्या आम्हा सर्वांक आनी आमच्या भुरग्यांक आनी युवा जाणांक तशेंच गांवांत आनी परगांवांत वावर करच्या सर भाव भयणींक बरी भलायकी आनी समाधान लाभो तशेंच नवें वर्स संतोशाचें जावं म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. थोडो वेळ मौनपणी आमच्यो सर खासगी गरजो आमी देवा समोर दवरया. भोव मोकळा सर्गींचे बापा दैवी कोलोरेती मंदिराचेर ह्या नव्या वर्सा भरपूर तरान आशिर्वाद कर. दैवी कोलोरेती मंदिराचे थंय येवन रेतेर करच्या मागणें करच्या सर लोकांचेर हांगासर वावरचे यासकांचेर विनवणेच्या सांद्यांचेर स्वयंसेवकांचेर वावराड्यांचेर आशिर्वाद कर आनी हांगाचे मागण्याच्या कार्यक्रमाच्या सर विक्षकांचेर सगळ्या संवसारात खंयसर आसल्यार तांचेर आशिर्वाद घाल. आमच्या दानीचेर हितचिंतकाचेर आमकां कमो करतल्या समेस्तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल बापा. ह्या नव्या वर्सा नवे आशिर्वादां बेसावां यशस्वी जैत तांकां तूं लाभय. सदांच तुज्या मोगान तांचें जिवीत नंदन कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. C49 page 116. आणि वाईन बापा तू स्वीकार कर मासारतान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरी परी जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. जिणी देणी आमची तुका भेटयता सुखांत तशें दुखांत तुजेर पातयता. मरिये परी क्रिस्ताक प्रकाशीत करता सर्गीचे राज बांदूंक आमी वावुरता. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें बलिदान ह्या नव्या वर्सांत आमच्या जिविताच्या समर्पणा सभेन सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या आदंतलें बलिदान आपल्या मनक आनी मैमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. देवा आमच्या सर पदवेदार बापा बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूं सुते शेवटाक पावयताय. भाग्यवंत देव मातेची दाबाजीक परब आमी संतोशान समरमता. तिच्या विनवणेन तुवें सुरू केलां तें कृपेचें काम तुमचो शेवटा पावय म्हूण मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमीन. सर्वेस्परातय उभारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया.
वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेदारा आनी सासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताच्या वेंगेंत आयलो. तुज्या सासनीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची अस्कतकाय. अशें आमच्या विनाशी सैमाक पुंख्याक जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापांचो समेस्त मनशां जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जाले. देखून सगळ्या दिवदूतां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समिया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेन ती तावन अस्तेम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वासून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें रगत पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतो. बापा, आमच्या सोडवणे पसत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताज्या आनंद भरीत पुनर्जिवांतपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी हें पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवे एक कूड एक आत्मो आमी जावंक निर्मीत. तुका भेटिल्ले सस्नेक दान तो आमकां करूं. आनी अशें देवाचे माये भगेवन आमकां मेळच्या. तिसो पती जुजेच्या तुझ्या भगेवन धर्मतांच्या आनी वैभव रक्त सेक्शनच्या भगेवन आर्नॉल्ड जॉन्सन सुजा फर्नांडमेस आनी समेस्त भक्त संगता तुवें वेंचून काडलेले दयजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनूच आदार आमकां निरंतर
मेळटलो म्हूण तुका विश्वास धरता हांव. बापा, ह्या बळये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसारान शांती आनी तारण फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या सकरा फ्रांसीस आमच्या बेगीन बापाच्या, पेटा पावल आमच्या गोली बापाच्या सांगाता, पवित्र सभेच्या समेस्त घवल्या आनी मनेरा बराबर तुज्या पुता तुका जोडून घेतल्या सगळ्या पती सांगाता ह्या संवसारान वर्सुर्या तुजे पवित्र सभेक भोवार्थान आनी प्रित्मकान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक माय पासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बगूंक ससनाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां भरोसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताजे उद्देशी सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजू संगी मेळोन सगळ्या मनशा कुळाक हे नवे वर्स कोरोना व्हायरस तावन सुटका आनी हर एका पातकाच्या बांदपासांतले सुटका लाभचें आसलें वर्स आनी वाडावळेचें अभिवृद्धीचें आनी समृद्धीचें वर्स जावं दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त काय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरो शानत रयतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशा प्रमाणे सगळ्या मनशा कुळाक शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सगळ्या आसो. माया म्हाका करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाची शेळी संसाराचे पाप करते, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करते, देवाचे शेळी संसाराचे पाप करते, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. Isanko H25 page 241. Malu Jesu naman tuka, rautu amche sangi sada. Malu Jesu वंदन तुका आता आणि सदा सर्वदा. आमी दोळे दांपून अत्रेकाच्या कुमगाराचे मागणी करया.
मोगाळा जेजू मोगला जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र खरोच हजर आसाय खरोच हजर आसा म्हण हांव पाती येता हांव पाती येता हांव सर वस्तूं प्रास हांव सर्व तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक खास येता तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंत घेवंक साध्य तरी घेवंक साद आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयो न्हू काळजांत आसाय हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून आनी हांव तुजें थंय संपूर्ण एकवटीत जाता हांव तुजें थंय संपूर्ण ह्या नव्या वर्साच्या ह्या नव्या वर्साच्या हरी एका दिसा खरी एका दिसा तूं म्हज्या संगाता राव तूं म्हज्या संगात राव म्हजें पोरनें सैंब म्हजें पोरनें काड उडोवंक कान उडोवंक तुवें दिवचें नवें सैंब न्हेसोवंक तुवें दिवचें नवें सैम म्हाका कृपा दी म्हाका कृपा दी सरकार तुवें दिवचें सरकार तुवें दिवचें सर नवें सावं सर नवें हांवें स्विकार करूंक हांवें स्वीकार म्हाका तूं योग्य कर म्हाका तूं योग्य कर आमेन आमेन. प्रार्थोया सर्वेस्परा आमच्या भोवमोगाळ बापा भाग्यवान सदा ओंकार मरियेक तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सभेची माता म्हणून आमी पासरता ह्या तिचे परबे दिसा तुका दिन वासू सर्गींच्या जेवणांत संतोषान आमी वांटो घेतला हें जेवण आमकां सस्नीक जिविताक उपकाराचें कर ह्या नव्या वर्साच्या हर दिसांनी आनी आमच्या मोकल्या जिविताच्या हर एका घडये तुज्या पुता जेजूच्या हजरपणांत तुवें दिवचें हर एक नवें आशिर्वाद स्विकार करून महिमेचें जिवीत जियोंक आमकां फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. नव्या वर्साच्या आशिर्वादा खातीर आतां आमी तकली बागावन मागणें करया. देव सगळ्या देण्यांची जर तुमकां आपल्या कृपेन भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी ह्या सगळ्या वर्सां सर वायटान ती तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. आमेन. तोसो देव तुमचो भावार्थीर करून तुमचो भरवसो सुदारूं आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोंसणीकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान पेठो. आमेन. तोसो देव तुमची कामां आनी सगळें तुमचें जिवीत शांतीन चलो तुमच्या मागण्या सदांच कान दिवं आनी सासणाच्या जिविता तुमकां पावो. आमेन. आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सगळे सदांच आसो. आमेन. परतून तुमकां समेस्तांक भागी आशिर्वादांचें वाडावळेचें समृद्धेचें नवें वर्स. हॅपी prosperous new year to you all from Divine Call Center, Mulki, Mangalore. वसोन याद क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गिसंको O54 page 332. वंदिता वर्णिता ये देवमाई भुरगीं तुजी आमी गितां गावू. हर्षिता दिन वासावा परी मोरी आज तुका भक्तीन वरबेन मान करू. माहिती दैवाची माहित शेज आमची आयक माये दये मागणी आमची देवाची माहित शेज आमची आयक माये दयेन मागणी आमची. पंडिता वर्णिता ये देव माय भुरगीं सर तुजी आमी